भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या रासम कायम तुझी कुशी सरकार जाता तशी या संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समकादी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदका भोगोस आणि आमकां ताळणे पडू दी नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. 363 दिसाची एक वर्ती बासोणी म्हज्या मगाशेनो आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद असो नंदन असो बेसांव असो जावं दी. तसो जेजू तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. सगळ्या वायटांतो तो जेजू तुमकां सांबाळून दी. आयचे दिसा देवाचे उतार आमकां म्हणटा जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काड व्हरूंक शकचो ना. परच्या दिसा सुमार 7 दिसां पयलें एक घडिल्ली घडीत हांव तुमकां सांगता. म्हज्या मगाच्या न्हू ल्हानशी घडीत जावं फुरो आमच्या जिवितांत ती एक साक्षीदार जावन आसता. हो भाव सदां 5:30 उठ्ठा मागणें पळयता मागणें पळोवन बरो एक कणतेस करन मिसा बायसन वेच्या वेळार ब्रश करून टॉयलेट वचून जस्ट थंय मूव जावन क्रॉस करता आसतना तेजो पांय निसरलो तो शिदा उदारे पडलो म्हज्या मोचर म्हळ्यार खंय जेन्ना तो पावंडो आसा टॉयलेटाच्या आनी हॉलाच्या पावंडो आसा त्या पावंड्यारच उदारे पडलो म्हळ्यार सारके पावंड्यार पडलो आनी कितेंय सट्टकन आवाज येयलो ताका उठोंक जावना. ताणें चिंते जालें एंड म्हजें जिवीतच एंड. कितेंय व्हडलें अनाहूत घडलां म्हण ताका कळ्ळें आनी बायल भुरगीं पळय धांवून आयली आनी हॉस्पिटलाक वयताना चलोवंक जावना ताका. म्हळ्यार तो कंप्लीटली टोटली भियेलो खावचेलो जालें म्हज्या पाठीचो काणो कुडके जालो आनी लायफभर हांव बेड रेस्ट जालें म्हजें लायफ एंड. एकच म्हणचे सगळी वाट वेता आसतना साम 121 सर्वेस्पर म्हजो आसरो तो म्हजो आदार खंय तो येता म्हाका आदार सर्वेस्पर म्हजो आदार कंटिन्यू सगळे बायलांनी म्हणटा कांय जावना भिया नाका म्हणटा दोळांत ते दुकां कळून तो कितले बायबलाची उतरां उडास जाता सगळी ताणें उसारूंक सुरू केली. सुमार 45 मिनिट्स व्हडल्या हॉस्पिटला वचून वाट म्हज्या मगाचे न्हू सगळें ताच्या पयणार एकच सोम्या म्हाका सांडून घालनाका. सोम्या सकाळीं उठून तुजें उतार वाचता सकाळीं उठून तुजें उतराचें हांवें ध्यान केलां सकाळीं उठूनच तुजें उतार हांवें परतून उसारलां. तूं म्हाका कश्टान घालूंक दिनाय सोम्या कश्टान घालूंक दिनाय. हॉस्पिटला पावता पर्यंत म्हज्या मगाचे न्हू ताची दूख लिवणी जावंक सुरू जाली. ताका कळ्ळें की देव कितें म्हज्या जिवितांत काम करता. तो भाव म्हणटा की फाटल्या 2 वर्सां हांव न्हू हर एक दीस सुखान आसतना एक दीस सुखान आसतना हांव हे मागणें आयकोन आसा आनी देवाची तो परत्यान उसार नासा. आनी म्हज्या हॉस्पिटलाक गेलें डॉक्टर एक्सरे काडले सगळे एक्सरे वॉट एवर कितें करून सगळे काडले. सुमार 11 रिपोर्ट आयलो. डॉक्टर म्हणालो कांयच ना ओन्ली मसल स्कॅच जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू तो पडलो उदार ती सुवात
तो दांडो त्या फाटीक लागलो. एक्झॅक्टली कंसोई मनीस खाली तो एक सिर्फ मसल स्कॅच म्हणून सांगूंक जायना, तेजे हाड कुडके जावंकूच जाय. तो म्हणटा एक्झॅक्टली ब्रदर, सट्टकन आवाज येयलो. हांवें चिंतलें म्हजे हाड कुडके जालास म्हणून, म्हजे हाड कुडके जालास म्हणून. आनी गाडयेर वेता पर्यंत ती म्हज्या जायनातले बसूंक, जायनातले इवन कांयच करूं. बट हे 45 मिनिट्स जितले वर्ड ऑफ गॉड उडासर सगळे उतार देवचे वाचता वाचता उतारतना म्हजी बायल भुरगीं सगळे म्हणटा हांवें म्हणटा आसा, दोळ्यांत म्हणजे दूर रडटा, सगळे रडटात आमी. जाल्यार त्या गाडयेर देवान आमचे मागणे आयकले. मोगाचे न्हू, उडास दवरा. हे सकाळी थोडो वेळ देवाच्या उतराचेर तुमी ध्यान दितात. इवन हो बायबल पवित्र पुस्तक वाचतात, होच पवित्र पुस्तक तुमकां निवारता. होच पवित्र पुस्तक पातकातावन खोटेपणाच्या संकळातावन काळोखाच्या पदवेतावन तुमकां निवारता. हो एक बूक न्ही, देवाचे जिवे उतार. म्हज्या तोच पवित्र आत्मो ते उतराद्वारे तुमच्या जिवितान काम करता. तोच पवित्र आत्मो आमचे जिवीत बदलता. तोच पवित्र आत्मो ही वाट सारकें न्ही पुता ह्या वाटेर वच म्हणून पवित्र आत्मो तुका दाखयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक दिसा देवाच्या उतरां बळवून जावंक जाय. हे जिवितांत ह्या भावाच्या अनाहूत घडले, ह्या भावाच्या जिवितांत व्हडले अवघड घडले, ह्या भावाच्या जिवितांत व्हडले एक्सिडेंट जाले. जेन्ना 45 मिनट जर्नी 5:30 मिनटां ताच्या वाटेचेर ताणें उलो मारले देवाक. साम 130 वर्स 1 and 2 गुणायंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, हांव तुका उलो मारता. म्हज्या आकांतांत हांव सर्वेस्पर उलो मारता. म्हज्या कश्टांत तो आसा, तो जैत दितलो झुजारी. म्हज्या उतराचेर पातयेव्या पातयेव्या पातयेव्या. देव आमचो आसरो. हर एक घडी आमकां राखचे ताणे, हर एक घडी सांबाळचे ताणे, ताचेर आमी नदर लावंक जाय. एक जिवी जिवी टेस्टमनी तो भाव म्हणटा की 2 वर्सां जे कितें देवाचे उतरां बळवून जालो, जेन्ना 5:30 मिनटां म्हज्या पयनार तेच देवाचे उतार म्हाका बुजोवंक लागले. तेच देवाचे उतार म्हाका परतून घटाय दिवंक लागले. तेच देवाचे उतार म्हाका जिवाळ आनी जिवाळ आनी जिवाळ करूंक लागले. तेच देवाचे उतार म्हाका सकत दिवंक लागले. तेच देवाचे उतार वायटांतल्यान भिरांतींतल्यान म्हाका निवारूंक पावले. आनी जेन्ना डॉक्टर सगळे सगळे काण म्हणा लागले कांयच ना, मसल स्कॅच, हांव तुका इंजेक्शन दिता, तो ऑल रायट जावते. सुमार 1.5 घंटा भितर सगळे दूख म्हजी मायक जावन गेली. येदे व्हडले एक्सिडेंटांत हांव राखलो, म्हजो देव व्हरतो. तो बिंदास काळ दोळ्यान दुका काळ म्हणटा की म्हज्या देवान म्हाका राखले. मोगाचे हो अनुभव हर एक दीस हांवें तुवें करून येवंक जाय. ही अल्चपा इम्पॉर्टंट न्ही, अल्चपाचो अनुभव करूंक जाय. म्हळ्यार म्हजे जेजू म्हज्या जिवितांत केदे व्हडले अजाप करूंक शकता जाल्यार हांवें कित्याक म्हज्या जेजू सांगात रावंक नजो, हांवें कित्याक म्हजे जेजू आपणोवंक नजो, हांवें कित्याक म्हजे जेजू थंय बोलवून जावं रावंक नजो. आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा फिलिपियराच्या पत्रांत 2:3-5 एकडे वाचे. फिलिपियन चॅप्टर 2:3-5 एकडे वाचे आमी. स्वार्थाक पडून वा पकड दौलते खातीर काय कसलेंच तुमी करिनाका. परतून वाचे आमी. स्वार्थाक पडून वा पकड दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाका. कसलेंच पकड दौलते नाका, आमचे दीस मकळीत ना. भाव म्हणटा ब्रदर हांव पयले बेबदेपणान आसलो, 2 वर्सां पयलीं तुजे मागणें म्हाका मेळ्ळें, सोरो सोडलो, सगळें जिवीत म्हजें बदलिलें. हर एका दनपार 3 ते 4 आराधनांत मोठे मोठे शिकवण्याद्वारे देवाच्या वाचल्याद्वारे म्हजें संपूर्ण जिवीत बदल. हांव 21 years बेबदेपणान जियेलो व्यक्ती. म्हज्या तरणाटपणांत हांव काजार जिवीत मनशारी सारके जियेल्लो व्यक्तीच न्हय हांव. जेन्ना देवाचे उतार म्हजें जिवीत परिवर्तन करूंक लागलें, देवाच्या उतराद्वारे म्हजें सगळें जिवीत नितळ जालें. देवाची उतरां आमच्या जिवितांत जायती अजापां जावंक सुरू जाली. जाल्यार 2 वर्सां एक दीस सुखां नासतना म्हज्या सुमेत हांव बळवून जावं रावलो. हांव पोकळ दौलते खातीर न्हय, खंयचे वस्तू खातीर न्हय, एवरी डे म्हज्या सुमेत सांगात बळवून जावं रावलो. सकाळीं मिसां वेचचें, घरां मागणें करचें आनी प्रत्येक त्या मागणेचे स्पिरितान जिवोवचें जिवीत म्हजें जालें. ब्रदर एक फावटी हांव विनायला रिट्रीट आयिल्लो. 3 दीस हांवें आपुरबायची रिट्रीट केल्ली. कित्याक म्हळ्यार हेच म्हजी जिवीत जावन आसलें. हांगा म्हणल्यार स्वार्थाक पडून पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात. बगार खालत्या मोनाची जावन हेरां तुमचे परस चड बरी म्हण तुमी लेखा जाय. हेरां तुमचे परस चड बरी.
आज म्हाकाच बरो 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 म्हजीच भुरगीं बरी, म्हजेच बायल बरें, म्हजेच बरें म्हणच्या बदलाक म्हजी शेजारी कितल्या बरी, म्हजी फिरगेस कुटुंबां कितल्या बरी, म्हजो इश्ट कितला बरो, म्हजो फ्रेंड जावं फ्रो मोगाचो कितलो बरो. हर एक हेरांचे बरें चिंत्या जावं फ्रो जिवितांत तुज्या शेजारांतून ल्हानशें चूक जाता, जावं फ्रो तुवें गांवांत बायलें तें कुटुंबांत सूख जाता, सूख जायनातलें खंय ना. हर एक घडी सूख जाता. जावं फ्रो तूं कामांत आसतना संघ संस्था आसता आसतना हर एक घडी कितें ना कितें घडटाच म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक आमी दुसऱ्यांचें नांव पाड करीचें, कित्याक आमी हेरांचें वायट पळयचें, कित्याक आमी पाड चिंतीचें. म्हजे आनी तुजे दीस केदार पावंड्यार पडल्ल्या वेळार उदार समा नीट उट्टा गे नीट उट्टाना गे तें आमकां कळीत ना. आमचे दीस मोटवे, इवन आमची कूड जावन आसा, एक कांटो लागला रगत भायर येता. म्हज्या मोगाची एक सायकल लागला आमी सकयल पडटा. आमी स्ट्रॉंग न्हय, आमी लोंकार्ड न्हय, आमी मासा रक्ताची जावन आसा. त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकान म्हणटा की मासा रक्त असो जावन तूं राग दवरताय, मासा रक्त असो जावन दी. जायते पटी आमचेच आमी हुद्दे आनी आमचे हुकूम चलयता सिर्फ पोकळ चिंतनाद्वारे. ती चिंतना कांय कामाची न्हय. आमची कूड खंय आदलेला सकयल पडटा, काल कशें कितें तुट्टाय म्हण आमकां कळीत ना, खंयचें हाड केदाळा मोडटा म्हणल्यार आमकां कळीत ना. म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर हर एक आमी चिंतूंक जाय. भाव म्हणटालो म्हाका बापूरबाय ब्रदर हांव जागृतायेचो मनीस, इवन मिसा वेता आसतना हेल्मेट घालून वयचें, कित्याक म्हणल्यार तकलेक लागला तकली फुट्टा म्हणून. घरा कांयच करूंक जायना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू. आज उतार म्हणटा गे बगार खालत्या मनाची जावन हेरा प्रास हेर तुमचे प्रास चड बरी म्हण तुमी लेखा, हेर चड बरी म्हण लेखा. आज हर एक दीस चिंतूंक जाय, सोम्या हांव ताच्या बरी न्हय, हांवें अस्का सोम्या ती बरी मनशां. जावं फ्रो ती कितेंय जावं दी, तांचे विशयी सांगचें नाका, हेरांचें नांव पाड करचें नाका, हेरांक वायट करचें नाका, हेरांक सकयल घालचें नाका. हर एक दिसा बळवंत सोम्या सांगता आमी बळवंत रिती रावया. कित्याक हांवें तुमकां काल एक टेस्टमनी घाली सकाळीं दनपार लायव्हाचेर 30 टेस्टमनी आनी व्हिडियो आमी घाला कालच्या दनपारच्या लायव्हाचेर. कशें हे भुरगे डॉक्टर पिकनिकाक गेल्ल्या वेळार उदकाच्या लाराक सांपोवन त्या गांवांत म्हज्या मोगाचें न्हू त्या मोदे न्हंयत, व्हडली न्हंय वळणुचे न्हंयत सांपडाल्या वेळार ताच्या उजव्याक दाव्याक मुखार फाटी कोणीय नासली जाल्यार देवान आपल्या दुतांक धाडले. हर एक दीस देव आपल्या दुतांक धाड आमकां राखता आनी सांबाळटा. आयचो दिसा आयच्या दिसा ब्रेसराच्या दिसा त्यो सगळ्या समस्या देव आपल्या दुतांक धाडून दी, राखून दी, सांबाळून दी. हर एक विघ्नांत तुमकां तो निवारून दी. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान ह्या गायनान भाग घेवया. अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांवें म्हजे गांठी दुखी खातीर मागलें त्या गांठी दूख संपूर्ण गूण जाला. म्हाका सडनी सडटाना या चलतना कसलेंच दूख येना. त्या देखून हांव काळजांत देणे देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजे कडेन एक क्रिस्तांव चली तिच्या पुता खातीर मागलें. पुताक डॉक्टर होप्स ना म्हूण सांगलें. ताका पिड्स जाल्ले. त्या देखून हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी वर्ड ऑफ गॉड हांवें म्हज्या वळखीच्यांक तशेंच हेरांकी हांवें सांगलें ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक. आनी ह्या क्रिस्तांव चलयेक सांगलें तूं देवा कडेन मागून राव. ते ताच्या देवातें वर्त ताणें सोडलो तांच्या देवातें. ताका हांवें म्हणून आमच्या देवातें मागता म्हणून. तशें 2 दिसांनी ताका आयसीयूंतल्यान भुरग्याक वाडा शिफ्ट केलें आनी 1 हप्त्या भितर ताणें तांकां डिस्चार्ज केलें. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दिता आनी त्या स्त्रियांनी आनी ताज्या पुतांनी तुमकां धन्यवाद पाठयल्यात मागल्या खातीर. त्या आमचेर वतले सर कृपे दिल्या खातीर उपकारा खातीर काळजांत हांव देवाक अर्गां पाठयता आनी तुमची मिसांवांची जैत मागता. सगळ्या संवसाराक तुमचे मिसांव विस्तारून दी आनी सगळ्या लोकांक शुभ अर्थ प्रसाद जावन दी म्हणून म्हजें मागणें. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My name is Sonam Fernandez, and I would like to give a testimony for the miracle that the Lord has done. As a few days back, I had asked in prayer for my daughter who is studying in senior KG for her exams. Her exams are cleared now and she is passed in everything. She has got A and A+, which has made me very happy. I would like to share my happiness to you all with the help of Brother Prakash and his team that they had prayed for my child for their continuous hard work. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. जाणेकली Psalm 121 सांगाता म्हणून म्हणया वेळार पर्वत चेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचले सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तूं भायर भितर सरता आसतना तसो देव तुका राखोवन दी आनी सांबाळून दी. हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. In the month of December 2023, I didn't have my periods, so I had severe pain in the first week of January. So we had consulted the doctor and the doctor suggested to do the scanning. The scanning report said that I had cyst in my right ovary. Therefore the doctor suggested to take many pills. Initially I was worried because the second PUC first preparatory exam was on the way. But my mom had put the petition in the Divine Mercy group Bandra, and they gave us the word of God. Isaiah 57 verse 19. Peace, peace to the far and the near, says the Lord, and I will heal them. Jeremiah 17 verse 14. Heal me, Lord, and I shall be healed. Save me, Lord, and I shall be saved, for you are my praise. Psalm 30 verse 2. O Lord my God, I cried to you for help, and you have healed me. We were praying this word of God during our family prayer in the night. In the 3rd week of January, we again went for scanning and the report was normal. We thank Jesus for this miracle. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. We also thank the Divine Mercy group for praying for us continuously. हांव बॉम्बेतान उलयतां. म्हज्या तोंडा भितर एक फोड आशिल्लो आनी ब्रदरान एक दीस रेतीरे टायमार तुमकां खंय पिडा आसा थंयसर तुमी हात दवरून मागात म्हूण सांगलें. आनी हांवें ते तोंडा वयर म्हज्या हात दवरून मागलें आनी ती गांठ आतां ल्हान जावन आयल्या
आनी दुसरी म्हज्या पुताची टेस्टमनी. ताका बरें काम नासलें, ताच्या बऱ्या कामा खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका दिल्लें देवाची उतारां वसत आसलीं. आनी म्हज्या पुताक घरा लागींच बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केलां. ह्या दोनी उपकाराक लागून हांव म्हज्या जेजूक काळजांत हावन अर्गां दितां आनी तशेंच मोरये मायगी आनी क्रिये देवाक. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मोगाळा जेजू, आयचे दीस आमकां राख आनी सांबाळ. बापा प्रत्येक तरान जेजूच्या नांवान आज हांवें मागता. आयचो दीस जाणेकलो समजा नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो, बेसवांनी भरलेलो जावं दी. सगळ्या वायटा विघ्नांतून आमकां राखून व्हर. तुजी दैवीक काकूत आमचे देवय, तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान विशेष कळवणी जावन आसा. आज 1 वरांतून आमी पवित्र सक्रामेंत बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर थंय भाय दवरतले. प्रत्येक तरान सांजे 6:30 7 मिसाचें बलिदान, 7 सवायन वरां विशेष आराधना आनी पेकोणी हांव आनी फादर सुनील मोनीस आसतले. एकामेकाक सांगा ह्या व्हडा संख्यान. तशेंच फाल्यां प्रत्येक तरान एप्रिलाचे 12 आनी 13 तारीख तुमकां अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च आसगांव सावंतवाडी. प्रत्येक बॉम्बे तुमच्या कुटुंबां कोणी आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबा जाल्यार गांवांत फोन करून सांगा. आनी ह्या 2 दीस कन्वेन्शन भुरग्यांक, तरणाट्यांक, पिडेस्तांक गरजे वता विशेष रितीन मागणें जायते ह्या जाग त्या स्वतर आसतलो. हांव एंटायर टीम आसतलें ब्रेस्तार आनी शुक्रार आनी शेनवार सकाळीं 9 वरांतून 5 वरां पर्यंत त्या सावंतवाडी जावं फुरो, मालवण जावं फुरो, बांदा, बिरुंडा त्या सुद्दां सगळी तुमकां गाडी घेवन आसा. कोणाक घेवन आसा येया. माग्यां सांगाता मेळून सकाळीं 9 ते 5 अर्गा वाकाणी शिकोण, मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन. तसो देव तुमकां जण एकल्या वर्त्या बेसांवांनी, कृपेनी, आशिर्वादांनी भरूं दी. आमेन. सांगा एकामेकाक 4 टेस्टिमनी परतून आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडयाळतां उलयतां. पयल्यान पयलें साक्स दिवंक लायकेले खातीर हांव देवा कडेन भोगसने मागतां. म्हज्या जिवितांत सुमे जेजून केल्या जपा खातीर साक्स दिवंक कशी व्हरता. म्हाका म्हज्या पांयांक आनी आतांक मस्त एलर्जी पीड आसली आनी रेडनेस आसलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन धाडलें. तांणी दिलें देवाचें उतर मस्त रिपीट करनासलें. आतां म्हाका म्हजी एलर्जी पिडा कंप्लीट करून जालां. त्या देखून सुमे जेजूक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुताक चेस्ट पेन आसली. हांवें हॉस्पिटलाक पावलें, ECG केलें. ECG नॉर्मल आयल्यार हांव साक्स दिता म्हूण बसयलें आनी देवाचे उतरी रिपीट करत आसलें. आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतले व्हडा जाप केला सुमे जेजूक म्हज्या जिवितांत केल्या हरी उपकारा खातीर काळजांत हजार अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडांक देवदारार आशिर्वादांनी भरोवन दिवन मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, एडोर यू जीजस, वर्शीप यू जीजस. आमेन. म्हजें नांव जॅनेट. म्हाका 12 वर्सां जाता. हांव सैरी पडून आसली. म्हाका खंयची पसंद जायनासली. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांचे तोंड म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें हांव रिपीट करनासली. लास्ट डिसेंबर भितर सैरीक जाल्यार टेस्टिमनी दिता म्हूण मनांत निर्धार केलें. तशेंच म्हाका सैरीक जावन लास्ट ऑक्टोबरांत कासार जाली. देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. टेस्टिमनी दिवन कळायक केल्याक सूख मागता. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस, थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. इल्ल्या तेंपा पयलें हांव प्रेग्नंट आसतना म्हज्या वयर एका क्लायंटान एक फॉल्स कंप्लेन केल्लें. हांवें कांय करूं ना जाल्यार म्हज्या वयर तिणें फॉल्स कंप्लेन केल्ल्या वरवीं म्हज्या वयर मस्त इन्वेस्टिगेशन्स केल्ले. हांव प्रेग्नंट आसली ते ताळाय म्हाका ही कंप्लेन केल्लें पळोवंक जायनासतना म्हाका मस्त टेंशन जातालें आनी म्हज्या कुटुंबाची मस्त स्ट्रेस आहली. हांवें सत्यानी कांय करूं ना जाल्यार म्हज्या विरोध त्या क्लायंटान कंप्लेन केल्लें म्हाका मस्त दूख भोगतलें. ह्या वेळार हांव मस्त निराश जाली आनी देदस्पोर जाल्ली. म्हाका न्हीद येनासली, मस्त स्ट्रेस्ड आहली हांव. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी सदां न्हीद मागतली तुका म्हणून. ताणें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजे विरोध खंयली एक्शन काडूं ना. हांवें कांय करूं ना म्हणून प्रूव जालें. हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. इतलो उपकार म्हज्या जिणेंत ताणें केल्ल्या खातीर हांव ताका
सदांच ऋणी आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव बंडोलतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. म्हाका एग्जामांत बरे मार्क्स जडूंक हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तेन्ना ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड, विजडम 7:7, फिलिपियन्स 4:13, हेब्रेव चॅप्टर 13:6 हें हांव सदांच रिपीट करनासली. आनी हांवें चिंतिनातलें की म्हाका बरे एग्जामान मार्क्स मेळयल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. आनी म्हज्या जिवितान देवान केल्ल्या सर आजापाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करून दी म्हूण मागतां. टेस्टिमनी दिवंक गळाई केल्ल्याक हांव भोगसने मागतां. थँक यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हालेलुया.